घेऊन पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक अपुर्बायेचे उतार अशें म्हणटा की Psalm chapter 89 verse 33 89 verse 33. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो हांव पाटी काडचो ना. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो हांव पाटी काडचो ना. म्हज्या विस्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना. म्हज्या विस्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना. वर्स 34. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना. हांव म्हजो करार जे कितें तुज्या जिवितान हांवें बासयलां. Psalm 94:14 म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परचेक सांडचोय ना. आपल्या दायजांक तो सोडचो ना. की उतार म्हणटा की आज म्हज्या विस्वासीपणां हांव फटकिरो जावचो ना. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना. केदींच हांव म्हजो करार मोडचो ना. वर्स 34 म्हणटा की परतून हांव म्हजो करार केदींच मोडचो ना. दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना. दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना. आज म्हणटा की आमकां देवाचे उतार अपुर्बायेन जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. म्हज्या नांवान जे कितेंय तुमी मागा तें तुमकां मेळटलें. म्हज्या मोगाचे न्हू पुत्तूर पयल्या दिसा कालच्या दिसा रितीरेच्या पयलेच एक भयण म्हाका आयली आनी म्हणा लागली ब्रदर 3 वर्सां हाय ब्लड प्रेशर आसलें. हाय ब्लड प्रेशर म्हजें प्रेशर देंवंकूच देवनातलें. तुमच्या मागण्याचें लिंक म्हाका मेळ्ळें. हांव कंटिन्यू मागणें आयकूंक सुरू केलें आनी देवाची उतार परत परत हांवें रिपीट करूंक सुरू केलें. हर एक बासोवण्यो हांवें परतून परतून उसारूंक सुरू केलें. हर एक दिसा त्या सुम्याचेर विस्वास म्हजो वाडोवंक सुरू जालो. कित्याक ही उतार म्हणटा की म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना. दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना. म्हज्या मोगाचे न्हू जे कितें देवान आमकां बासयलां तो पाटी काडता तसलो देव नाही. जे कितें ताणें बासयलां ती पूर्ण बासोवणी आमच्या जिवितांत पूर्ण जायशिरी तो देव आमच्या संगत आसा. कित्याक
तो विश्वासी, कित्याक ताच्या बसवण्यात तो थीर आसा. भयणी हर एक प्रॉमिसा उसारूंक सुरू केली. आराधनान भाग घेवन येवक्रिस्तांतले त्या जेजूचेर नदर लावन म्हणालो की सोम्या तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. सर्व संगती तुका साध्य आसा. ह्या प्रेशराच्या पिडेंतून म्हाका निभा. दिसान दीस म्हजो प्रेशर वाडटे आसा. ह्या समस्येतून म्हाका सुटका पळय. ह्या आराधनान मागता आसतना थोड्या दिसांनी तिका अशें कळोंक लागलें की कितें की म्हज्या जिवितान चेंजीस आसा. आनी तिणें टेस्ट केलें. टेस्ट करता आसतना तिजो हायेस्ट तो प्रेशर एकदम नॉर्मल स्टेजीर पावलो. त्या दिसान प्रेशराची पिडास तिच्या जिवितान ना. म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा की आज दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना. देवान कितें बासयलां ह्या शेनवाराच्या दिसा ती बासुणी तुज्या जिवितान पूर्ण जाता शिवाय देव दिल्ले उतार पाटी बिलकुल काडिना. आमी मनशां जे कितें आमी प्रॉमिस देवाक केला जाल्यार ती प्रॉमिसा पाटी काडटा. देव तशें न्ही. देव विश्वासी जावन आसा. परतून पळया जेनेसीस चॅप्टर 17 वर्स 15 to 19 पळया. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:15 आमकां म्हणटा की जसे देवान अब्राहमा कडेन सल्लो केलो हांव तुका भुरग्याचे देणे फावो करतलो. हांव तुजी संतत वाडयतलो. त्याच प्रमाणे देवान दिल्ले उतार अब्राहमाच्या जिवितान 100 वर्साची प्राय जाल्यारय त्या वेळार ते उतार पूर्ण केले देवान. म्हज्या मोगाचेर आयच्या ह्या सकाळच्या वेळार ह्या शेनवारच्या दिसा पूर्ण आमचो भरवोसो त्या सुमेचेर आमी दवरया. देवान कशें अब्राहमाक बसयले ती बासुणी पाळलो तो देव आमच्या जिवितान जे कितें बसयलां. जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 म्हणटा की बरवशान बरलो फुडार आज हांव तुका फावो करतलो. बरवशान बरलो फुडार आज हांव तुका फावो करतलो. आज आमच्या फुडाराचेर आशिर्वादीत करतलो तो जेजू. आज आमची मुखली वाट आशिर्वादीत करतलो तो जेजू. हाताखाली कामां पोंताक पळयतलो तो जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आयच्या दिसा त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी दिनवासुया. ताका आमी वाकणया. कित्याक आमची नदर त्या सोम्याचेर लावया. ताच्या उतराचेर पातयेवया. कित्याक उतार म्हणटा की कित्याक दिल्ले उतार तो आज पाटी काडच्यात असतो देव न्हय. दिल्ले उतार पाळच्यात असतो देव आमचो जावन आसा. आमी जांफरो आज त्या देवतान पयस आसा. त्या देवा उलो मारच्या बदला संवसाराच्या राटावल्यांनी फसोन आसा. पळय भयण म्हणटाली म्हाका ब्रदर प्लीज म्हज्या खातीर माग. हांव सर कितें जालें जायती प्रॉब्लम्स आसात. बाये तूं मागणें आयकत दनपाराचें. ना ब्रदर ह्या दिसांनी जायती फंक्शन आसात. जायती राटावळी आसात. म्हाका मागणें आयकूंक जायना. कित्याक हांव जायती बिजी आसा ह्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार जायती राटावळी हांवें हाताक घेतली आसा. एटलिस्ट बाय राती म्हणून आयक. कित्याक एटलिस्ट थोडी प्रॉमिस आयकत आसतना तुजो भावार्थांनी घट जातलो. आनी मात्र न्ही तेन्ना तूं कळटलें कितें मागलां देव म्हाका फावो करता म्हणून तूं कळटलें. म्हज्या मोगाचेर परतून ती म्हणाले ना ब्रदर राती हांव बिजी आसा. कित्याक ह्या दिसांनी जायती कार्य आसता कारणा खातीर म्हाका ह्या दिसांनी मागणें आयकूंक जायना. म्हज्या मोगाचेर देवाक दिवचो वेळ आमी थोडो देवाक दिवया. ताचे उतराक दिवचो वेळ आमी ताच्या उतराक दिवया. कित्याक ताचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. ताचे उतार आयकत आसतना तुका बऱ्यापण लाभता. ताचे उतार आयकत आसतना तुज्या जिवितांत नव्यान एक बळ मेळटा. ताचे उतार आयकत आसतना तुका नव्यान सकत मेळटा. त्या खातीर त्या उतरां सकत आसा पदवी आसा बळ आसा. त्या खातीर जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की हांव तुजें गाय बरें करतलो आनी परत्या नव्यान तुका हांव भलायकी दितलो. हांव तुजें गाय बरें करतलो. तुजी पिडा निवारतलो. नव्यान तुका भलायकी दिता. नव्यान तुका समाधान दिता. शांती दिता. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. हांव तुजो सोमी जावन आसा. परतून म्हणटा म्हज्या मोगाचेर पळया कित्याक तो आपले घरार केदीस
मोर्चात असतो देव नाही पळय म्हणजे दिल्ले उतार हांव पाटी काडचो ना. बापूरे सेंटेन्स आज आमच्या मुतीन दवरया कित्याक देव दिल्ले उतार पाटी काडच्या तसलो न्ही. आज त्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करया. आज प्रत्येक ताणें म्हणलां मागा तुमी घेतल्यात. म्हज्यान जी कितें मागशात ते तुमकां मेळटलेच. आज दिता म्हणलो जेजू आमच्या सांगात आसा. त्या सुमेचेर पातयेवन हे सनवळचो दीस आमी आराम करता आसतना ह्या गायनान जेजूक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवास आनी म्हणया सांगाता मेळोन. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेजू, तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू, तुजी कृपा आमचेर वळोन दी जेजू. सगळ्या भोवण्यापणांतून अस्कत हरकत आमकां सुटकेला पळय जेजू. तुका अर्घ आनी स्तुती जेजू, होगळाप जेजू. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोकाच्याक दिता हावलो. मोकरू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलो. सकाळच्या वेळी तुका आमी अर्घ दिता आसतना तुजी दैवीक सकत आमचे देवय जेजू, तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सगळं उण्यापण अस्कत अडकळ्यो हिराराय बेजाराय खंत आमचेतून पयस कर जेजू. तुझ्या बोबा घेवन अमोलीक रक्तान आमचो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे नितळ कर जेजू. सगळ्या संकटांतून आमकां सुटकेला पळय, सगळ्या बंदकडे आमकां सुटकेला पळय जेजू. तुझ्या पदव्यान तुझ्या कृपेन तुझ्या सक्तीन आमकां बोल, तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून तुझ्या पारातून मागता. म्हज्या मोगाचेर हांगाच ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. कित्याक तो विस्वासी देव आमच्या जिवितां वर्ती आशिर्वाद देवयतलो मात्र न्ही, आमकां ताची उतरां तो बळवंत करून सगळ्या वायटांतून आमकां तो निवारण, सगळ्या विघ्नांतून आमकां तो राखून व्हरतलो. आमचो जेजू आमच्या सांगात आसा. हे टेस्टिमनी वेळार आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाल जावन उलयतां. आमकां फाटल्या 12 वर्सां जावन आमकां बाबा वांगडा राग आसलो. आमी एकामेका उलयनासले, उलोवनासले. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणे पळयतले. त्या ब्रदर म्हणटालो बुक्शी तुमकां बॉक्सांनी मेळटले. त्या वेळार आमी जेजू कडेन मागलें, जेजू आमकां सोंसणीकाय दी, आमकां कलते कर म्हणून. तशें ताजे उपरांत आमी नव्या वर्सा आमी उलयल्या. आतां आमी मोगान आसा. त्या खातीर जेजूक अर्घां दिता. काळजां जावन अर्घां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाल जावन उलयतां. म्हज्या भावाच्या भुरग्याक इस्कालांत हांवें फाटीं धाडिल्लें, ताका कोरोना जाल्लें. तशें घरांत आशिल्ल्या म्हज्या प्रायवंत आवय बापायकी स्प्रेड जालें. जाल्यार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडली, ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तशें घरांत आशिल्ल्या 6 जाणांक कोरोना जाल्लें, जाल्यार जेजून तांकां संपूर्ण सुटका दिली आनी तशें तांकां बरें गेलें. त्या खातीर हांव काळजां जावन अर्घां दिता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया, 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 हालेलुया. 5 बासुणी ह्या सकाळच्या वेळार आमी जण एकले उसारया आनी म्हणया वेळार जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 3. पयस जावन सर्वेस पोर ताका दिश्टी पडलो. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजुनी दाखयता. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस पोर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस पोर. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासनाक तख्ताक करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. परतून हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाल जावन उलयतां. म्हज्या दुवेक टायफॉयड ताप येयल्लो. ते हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ल्या. आमी
मँगलोरांत आसले आमचे दू पयसल्या गांवांत आसले आमी जेजू कडेन मागलें जेजू ताजो ताप सुमार कर आनी तशें ब्रदर प्रकाश पेटिशन धाडिल्लें ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें सर्वेस्परा म्हणजे देवा हांवें तुका उलो मारलो तुवें आमच्या भुरग्याक बरो केलो कित्याक कसलो साल पालो लेप ताका बरें करूं सोपोंक ना बागार सगळें बरें केलें त्या तुज्या शब्दान त्या उतरा वरवीं ताका बरी भलायकी मेळ्ळी आनी तें हुशार जालें ताका हांव जेजू काळजांत हांव नरकां दिता तशेंच आमच्या भुरग्याक ताका MS करूंक ताका गव्हर्मेंट सीट फावो केल्ल्या खातीर दुनिया देवा काळजांत हांव नरकां दिता थँक्यू जीजस प्रेज जीजस लव यू जीजस एडोर यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हांव कोडयाळ टावन उलयतां म्हज्या भावाच्या बाई लेडीजकाचे प्रॉब्लेम आसले ब्रदर प्रकाश पिटिशन घाल्लें ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें म्हजे बॉल विरून गेला म्हजी हाडां शिरशिरता म्हजो जीव सगळो शिरशिरता हे उतार हांवें रिपीट केलें आतां ती संपूर्ण बरी जाल्या तिका आतां चलोवंक जाता आनी हर एक काम करता जेजू काळजांत हांव नरकां दिता थँक्यू जीजस प्रेज जीजस आनी तशेंच जेजून आमकां साबार उपकार केल्यात त्या पासून जेजूक काळजांत हांव नरकां दिता अर्गाण्यो ग्लाब तुका सुमयान जेजू पळया नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 गणनाच्या पुस्तकांत 22-23 इकडे पळया आमी फोट मारूंक देव काय मनीस फोट नाही मारूंक देव काय मनीस नाही मन बदलूंक तो मनशा सायबाचो मन नाही बदलूंक तो मनशा सायबाचो नाहीच नाही परतून इकडे पळया आमी देवचित्र म्हणटा की फोट मारूंक देव काय मनीस नाही आणि मन बदलूंक तो काय मनशा सायबाचो नाही हांवें भयणीचे टेस्टिमनी सांगलें कित्याक म्हणल्यार भयण म्हणालो की हांव मस्त बिजी आसा दिसांनी हांवें जायती प्रॉमीस केला ब्रदर हांवें एटलिस्ट दिसा एक पटी म्हणी अर्द घंटो सुमयेसांत बसचें प्रॉमीस केला बट ह्या दिसांनी म्हाका जावंकूच जायना हांव ट्राय करता हांव कोशिश करता जायना पळय म्हणजे आमी जायना म्हणटा देव विस्वास हांगा म्हणटा पळया फोट मारून देव काय मनीस न्ही आनी मनशा सायबाचो तो न्ही कित्याक जे कितें तेणें बासयलां तो आमच्या जिवितांत सदांनी करचा तसलो तो देव जावन आसा परतो पळय जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 पळय इकडे बरं सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्यापैकी तुमकां दिल्ल्या बसवण्यापैकी एकच एक बसवणी कार्यसिद्ध जायनासतना कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकच ना देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्यापैकी एकच एक बसवणी ती कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकच ना म्हणजे तुम्ही साक्षीदार जावन आसा कितले तुम्ही विटनेस जावन आसात कितली बावणी तुम्ही साक्षीदार जावन आसात एकच एक बसवणी देवान तुमकां दिल्ल्या बसवणे पैकी ती कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकच ना म्हणजे म्हाका न्हू प्रत्येक तरान हांव लास्ट इयर सुमार एक वर्स 11 म्हयने जाले जावंक फुरो एका भयणीन अपूर्वायची टेस्टिमनी दिल्ली ब्रदर म्हाका सुमार 7 वर्सां तो भुरगीं नातली आनी तुमकां पेटिशन घाल्ल्या वेळार तांचे पेटिशनाचे वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले की देव आपल्या घरांत एक भुरग्या बाळाचे संतोष भरीत आवय करून आज तिका फावो करतले ते वर्ड ऑफ गॉड वाचचे आमी कित्याक म्हणल्यार हे संतोष भरीत आवयचे भाग ह्या स्त्रीक म्हणटा वाचचे कडेन बरं आमी ह्या स्त्रीक मेळ्ळें उतार जावन आसा साम 113 वर्स 9 पळय अपूर्वायेचें उतार वांजड्या स्त्रीक भुरग्या बाळाची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता पळय परत इकडे वाचचे आमी वांजड्या स्त्रीक भुरग्या बाळाची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता उतार मेळ्ळा तशी अपूर्वाची कुशालकाय भोगली सदां नुस्त्या बसवणेचेर पातयणी दवरून तिणें मागूंक सुरू केलें पातयणी दवरून अपूर्वाची उतार तिच्या काळजाक रोंबल्या बरी जाले त्या दिसा घरांत तिका समाधान सवकासाय सगळे कडेन माया मगर उलोवची तिणें तिचे खंती बरी मुखामोळ चेंज जावंक सुरू जाले एक नवी बदलावण तिच्या जिवितान आयली हर एक दिसा त्या बसवणेचेर जाता तितल्या वेळ तिणें देवाचें उतर वाचचें हर एक बसवणी क्लेम करची एक कुशाल बरी ती जिवीत जावंक सुरू जालें म्हज्या मोगाचें न्हू 1-2 म्हयन्यांनी ते कळ्ळें की ती गुरवार आसा म्हणून चेक करतना कळ्ळें की म्हज्या मोगाचें न्हू ती 4थ्या म्हयन्याची
गुरुवार असा 4 महिने जाले गुरुवार रावून कोणाक कळीत नातले इवन ते खंयचेच तिका अशें बगूंक ना की आपूण गुरुवार आसा म्हणून पळयता चवथो म्हयनो तिका ती इतली खुशालकाय जाली की वर्ड देवाची उतार ती जिवे आनी क्रियात्मक तिच्या गर्भांत एक भुरग्याचे देणे फावो जाले त्या उतराद्वारे म्हज्या मोगाचे न्हू आज परतून देवाची उतार म्हणटा की पळय जोशुआ 23:14 बो आपूर बाय देवाची उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्यापैकी तुमकां दिल्ल्या बासोण्या पैकी एकच एक आज म्हज्या मोगाचे न्हू एकच एक बासोणी तुमचे जीवन कार्य सिद्ध जायनासतना रावचीत ना हर एक बासोणी ती कार्य सिद्ध जातली आज त्या बासोणीचे पूर्ण पातळी दवरूंक जाय त्या बासोणीचे पूर्ण विश्वास दवरूंक जाय देवान उसारला आमच्या जिवितां ते घडटले त्या खातीर त्या देवा सांगता चिपकोन रावा त्या देवा सांगता एक साव रावा सगळ्या संकटांतून आमकां सुटका मेळटली परतून जोशुआ चॅप्टर 21:45 एगडी पळय आमी सर्वेस्परान इस्रायेलाच्या घराण्यांक सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या घराण्यांत केल्ली एकच एक बासोणी व्यर्थ जाली ना व्यर्थ जाली ना हर एक बासोणी पूर्ण जाला तर तुझ्या आनी म्हज्या जिवितान ही बासोणी पूर्ण जावची ना गी अब्राहमाक बासयल्ली बासोणी ती पूर्ण करूं ना गी इस्रायल परचेक इजिप्त गांवांत सांगले दूध आनी मोवाळच्या त्या प्रदेशांत तुमकां प्राप्त करतलो वचूंक आदार दितलो म्हणलें त्या देवान ती बासोणी पूर्ण करूं ना गी मार्ताक म्हणलें आज 7 मानशी जाला देवाची महिमा तूं पळयतले लाजरसच्या जिविताविशयी म्हणलें लाजरस ते जिजून जीव करूं ना गी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू परतून म्हणटा देवाच्या आयसाया चॅप्टर 42:16 एक पळय आमी उतार म्हणटा की हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार हांव चलयतलो तांकां वळखना त्या मार्गार वाट दाखयतलो आज जेजूस सत वाट आनी जिवी जावन आसा जेजूस आमकां वाट दाखयता आज त्या सुमेचे पूर्ण विश्वास दवरया त्याचे उतराचेर पातळी दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू एगडेवर आमचे दोळे दांपया आमचो हात आमच्या काळजात दवरया मोगाळाचे सू तुवें बसयल्ल्या बासोण्या पैकी एकच एक बासोणी ते कार्य सिद्ध जायनासतना रावूंक वचना हर एक बासोणी ते कार्य सिद्ध जाला आज तुका अर्घ दिता आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन कर आमचो बाबर्थ घट कर जेजू आमची अस्कत काय पयस कर आमची आळसाय दुबाव इराराय बेसाराय आमकां सोड नसूं दी दैवीक तुजी सकत आमची जिवितां वळोवन दी तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आयचो दीस आमचो नंदन जावली तुज्या बासोणीच्या पातळी दवरता आसतना तीच बासोणी आमच्या जिवितांत कार्य सिद्ध जावं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज पुत्तुरांत दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट माय देदी चर्च ग्रावंड पुत्तूर काल जायती भाव भयणी त्या सुवातेर हजर जाली आजय एकामेकाक सांगा आनी प्रत्येक विशेष मागणे आसतले येया आनी सुमेच्या मोगाचो अनुभव करा फाल्यां लास्ट रितीर जावं आसा त्या सुवातेर सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक घेवन या तरणाट्यांक घेवन या आनी प्रत्येक काजारा जोड्या विशेष मागणे आनी सगळ्या पिडेस्त विशेष मागणे सगळे फालांच्या सुखान आसतना आज आनी फाल्यां ह्या 2 दिसाच्या रितीर हजर जाया आनी सुमेची दैवीक सकत ह्या दिसांनी आमी अनुभव करया त्या सुम्याक आमी स्तुती करया ह्या दिसांनी जाता जरा बरो कुमसार जावया आनी सुमेची काकूत अनुभव करया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार हांव मंगळूरतावन उलयतां म्हजो डाडा कोवीड टायमार सुमार 1.5 वर्स गांवांत काम नासतना आसलो आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन गेलें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 128:2 दिल्लें आमी तें सदांय रिपीट करतले हांव आतां म्हज्या डाडाक बरें काम मेळ्ळां ह्या पासत हांव सर्वेस्परा देवाक अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव लिनेट मंगळूरतावन उलयतां हांव म्हजें थोडें साक्स दिवंक आशेतां पयले पोटी साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक धन्या देवा लागीं बोगसाने मागतां म्हजें पयलें साक्स म्हजे भावाचे बायल म्हाका मस्त उपाद्र दितेले म्हजे विशयेन पाड उलयतेले एक पुटी म्हाका मरले आसा ताका ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सदांच मागण्या वेळार रिपीट करतली
आतां ताचें म्हाका कांय उपाद्र ना. म्हजें सेकेंड टेस्टमनी म्हजें दुवें काजार जावंक मोन करनातलें. म्हाका मस्तो बेजार जातालें. ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सदांच रिपीट करतलें. आतां म्हजें धूव काजार जावंक रेडी जालां. ताका हांव देवाक अर्गां दितां आनी एक बरो सैरीक मेळोवंक मागोन आसा. म्हजें थर्ड टेस्टमनी जावन आसा. कोरोना तेंपेन म्हजें धूव 3.5 years जावन गांवाक येनातलें. हांव सदांच देवा लागीं मागतलीं की म्हजें धूव एक पावटी गांवाक येवन दी म्हूण. लास्ट मंथ तें बऱ्या तरेन गांवाक येवन फाटीं गेलें. हे वर्ड आजापा केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. आमचे पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक बरी भलायकी मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मरिना, बँगलोर टावन. हांवें म्हज्या भयणी खातीर पेटिशन धाडिल्लें. ताचो ऑलरेडी एक फावटी कॅन्सर जावन किमोनी जाल्लो. परतेक ताका हुशार नासलें. डॉक्टरान परतेक ब्लड टेस्ट करचें म्हणलें. तो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवंक हांवें ताका ब्रदर प्रकाशाक मागण्याक धाडिल्लें आनी त्या मागण्याक ताणें वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें आनी त्या मागण्या वरवीं तें संपूर्ण तें गूण जावन ताजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. प्रेज एंड ग्लोरी टू गॉड. आमचे पासत मागणी केल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी देवाची भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागतां. Praise the Lord. This is Marina from Bangalore. I had requested Brother Prakash to pray for my friend who was not having kids for a long time, and I requested for prayer and Brother Prakash had sent me a word of God. I repeated that prayer and I also shared that prayer with my friend. Now, after a long time, God has blessed them with a baby boy and both are fine. I thank the Lord for this mighty miracle, and I thank Brother Prakash for praying for me and for listening to my word and sending me the prayer word of God. I thank all those who prayed for me. God bless you.